मार्टर्न यो चल चल बरे हे बाया चल पीएस एक्वा फार्माक हांव सगळ्यांचे वेलकम करता आणि आयज वेलकम करपा आमचे उद्घाटन करपा खातीर आमकां सांगे मतदारसंघाचे लोकप्रिय आमदार तथा गोंय राज्याचे मंत्री मानसी वासुदेव मेंगार आमकां मानसी सुभाष फळदेसाय हांगा लावले आसात. तशें माजी आमदार वासुदेव मेंगार लावलेले आसात, झेडपी लावलेले आसात, तशेंच सरपंच लावले आसात, पंच लावले आसात. सगळे माझे बर मागपी. आयच्या पीएस एक्वा फार्माचे उद्घाटन माननीय आमदाराच्या आनी मंत्र्याच्या हस्ते जाल्ले आसात. हांव तुमकां सगळ्यांक एक आव्हान करता की आमचे हे पीएस एक्वा फार्म हे पोस्ट कार्ड आसा तेच्या जस्ट 3 ते 4 मिनटाच्या वाटेचेर आसात आणि जस्ट ऑपोजीट आसात. हांव सगळ्यांक अपील करता जितले जाता हे एक नॅचरल एक्वा फार्म आसात आणि नॅचरल वॉटर आसात विदाउट एनी क्लोरीन. हांगा फक्त किड्स बोटींग अवेलेबल आसात. तशेंच बाकीचे खुबश्यो फन एक्टिविटीज आसात आणि ह्यो सगळ्यो तुमकां मेळोवपा खातीर तुमी एन्जॉय करपा खातीर ह्या फार्माक तुमी अवश्य विजीट दितले अशें हांव तुमचे कडेन अपेक्षा बाळगता. एक्वा फार्म ताजे प्रोपरायटर आसा आमचे मित्र शशिकांत गांवकर. नेत्रावळी भागा भितर अत्यंत सुंदर अशा नयनरम्य अशा ह्या वाठारांत भितर एक नवे स्विमींग पुलाचे एक नॅचरल वॉटर फ्लो आसा, स्प्रिंग वॉटर आसा आणि एक नॅचरल विदाउट एनी कॉन्टेमिनेशन विदाउट एनी केमिकल्स आमकां पळोवपाक मेळटा. हांगा सुंदर अशें जेवणूय मेळटा आणि नेत्रावळीचो हो एक पर्यावरणाचो भाग आणि एक विलोभनीय अशें दृश्य आणि तातूंतल्यान उदकांतल्यान आमी आयज हांगा एक टुरिजम करपाचें इको टुरिजम कॉन्सेप्ट हो खऱ्या अर्थान हांगा राबयल्लो आसा. हांव मागता आमच्या सगळ्या गोंयकारां कडेन अवश्य हांगा येवचें आणि ह्या सगळ्या निसर्गाच्या रुपान भितर सामावलेल्या ह्या परिसरांत भितर ताणें आस्वाद घेवचो.